मडगांव जिल्लोधिकारी कार्यालयात इन्फोटेक कॉर्पोरेशन आधार कार्ड दुरुस्ती करता. ह्या केंद्रात आधार कार्ड दुरुस्ती करपाक येवपी लोकांक त्रास सोंसचो पडटा. आधार कार्ड दुरुस्त करप सप्तकांतल्यान एकाच दिसा करतात, ते खातीर लोकांच्यो लायनी लागतात. हे केंद्र दर दिसा चालू दवरपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. हांव आतां दुबयच्यान येयला चेडवाच्या रजिस्टर करपाक. ताका आतां एक म्हयनो मागीर डेट दिता. ताका एक वीक येयला तो स्पेशल करपाक, तरी आसतना तेगेलें कांय जायना, ते डेट दिना. फाटीं बायल येवन गेली, ताका पांय जाय म्हणपाक लागले. आतां हो येयला म्हणल्यार आतां दिना ते, एक नेक्स्ट वीक जाय ताका म्हणलें, मंडे दी म्हणलें, दिना. आतां डेट इतली लायना. आतां आतां आमी कितें करपाचें? आमी कशें करपाचें आधार कार्ड रजिस्टर्ड? आतां शूट कार्ड तुजें कळटलें की हो लोक खूब आहा आनी तेणी ऑलरेडी लोकांक कोणें परत धाडल्या की लिमीट is 300 म्हणून. हांवें एक 4 दीस जाले Mister Chandrakant Shetty, the MLA of Bicholim and who is the Infotech Corporation of Goa हाजो चेअरमॅन, ताका हांवें विचारलें, बाबा, ह्या सेंटराचेर हे लोक तुजे विकांतल्यान एक फावटी पण येता व लोकांची तुवें हालत पळयली काय म्हणून, why don't you keep this center open for every day? तेणें म्हाका सांगलें की I will try to see into it म्हणून. आनी म्हाका तेणें तेंचो एमडीचो आनी तेंचे एक IT इंजिनियराचो कॉन्टेक्ट दिलो. IT इंजिनियराक हांवें काल विचारलें, तुवें what actions have you taken on this? तेणें म्हाका सांगलें, we are working on it, we are having shortage of staff म्हणून. सो हे लोकांची हालत तर पळयत जाल्यार तुवें विचार करपा पडटलो आमी कसले आतां स्टेप्स घेवचे पडटले ते. आतां हांवें तांकां विचारलें, केन्ना तुमी स्टार्ट करतले? आमकां अजून ऑर्डर येवंक ना, आमकां अजून इन्स्ट्रक्शन येवंक ना. जाल्यार हे लोक पळय इतलो सकाळचो उबो रावता फॉर एक एपॉयंटमेंट घेवपाक वन्स इन अ वीक. इतली व्हडली लायन फक्त अपॉयंटमेंट घेवपाक, हें सारकें हें खंय तरी रॉंग जाता. आतां हांव सांगपाक सोदता की ह्या लोकांक लायनी रावपाचें आनी थोड्या लोकांक प्रिविलेज मेळपाचें, हें कशें? 5 दीस, हे पळय, 5 दीस कॅम्प करतात आनी कित्या खातीर? की तरे हें डॉक्युमेंट क्रिएट करपाक, बोगस वोटर्स एनरोल करपाक. तांकां तांच्या घरा कडेन आधार कार्ड अपडेशन जाता, एनरोलमेंट जाता आनी ह्या लोकांक हांगा लायनी रावपाक पडटा, हेच व्हडले लायनी रावपाक पडटा. हो खंयचो कायदो? स्टाफ ना म्हणटा जाल्यार हांकां स्टाफ पावता. जेन्ना एसआयआराचें रिविजन चलता, लोकांक हें दिवपा पडटा, त्या त्या टायमार जेन्युइन आहा ते बाबड्या लायनी रावता आनी बोगस आहा ते तुमकां घराको तांकां स्टाफा व्हरता कॅम्प्स करपाक 5-5, 6-6 दीस. हे हो खंयच्या कायद्यान बसता?